2027च्या विधानसभा निवडणुकेकडे सगळ्यांचे लक्ष राखून रावला। मात ह्या वेळार काँग्रेस वर्सेस बीजेपी न्हय तर बीजेपी वर्सेस बीजेपी जातले काय कितें असो प्रश्न लोकांक पडला। सेगीत 5 वेळा एमपी जाल्ले बीजेपीचे श्रीपाद नाईक हांचो चलो सिद्धेश नाईक हे येत्या निवडणुकेक उबे रावपाची तयारी दाखयता। तर दुसऱ्या वटेन 2022 काँग्रेस पक्षाच्या तिकेट वयल्यान जैत मेळवून बीजेपीन उडी मारपी आमदार राजेश फळदेसाय हे परत एकदा निवडून येवपाची स्वप्नां पळयतात। आता हांगा सगळ्यात व्हडलो प्रश्न असो आसा की बीजेपी पक्ष तिकेट दितले तरी कोणाक। तिकेट एक मात बीजेपीचेच 2 मनीस एकामेका विरोधान रावतले काय हे जाणून घेवपाक सगळेच लोक आतुर आसा। नॉर्थ गोवा जिल्हा प्रेसिडेंट सिद्धेश नाईक हांणी आपल्या पदाचो राजीनामो दिला आणि हो राजीनामो 2027च्या निवडणुकेच्या तयारेक लागून आसत असो अंदाज लोकांनी बांधला। सो आमच्या मऱ्यान आसा जो सिद्धेश श्रीपाद नाईक सर कितें जालें, कित्याक तुमी रिजायन आनी कशें कितें सगळें सांगा। पार्टीचो आदेश आशिल्लो, पार्टीचें डिसिजन आशिल्लें, पार्टीच्या लिडरांनी पार्टीच्या कोर कमिटीन डिसिजन घेतिल्लें की दोनी नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा दोनी अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष सायमल्टेनियसली रिजायन जातले म्हणून। सो त्या अनुसार साऊथ गोवा अध्यक्षांनी रेजिग्नेशन दिल्लें आसा आनी आज हांवें रेजिग्नेशन दिल्लें आसा। आज अल्टिमेटली पार्टी जेन्ना सांगता, कारण आमी पार्टीच्या टिकेटाचेर निवडून आयिल्ले आसा आनी पार्टीचो आदेश आमकां मान्य आसा। ओके, बट रिजन आसतलें सर, कितें तरी रिजन आसलें अचानक तुमी येयले आनी रिजायन दिवपाक लायले तुमकां? आनी कशें आसा, एक तर कामाचो व्याप जो आसा म्हजो वाडिल्लो आसा आनी म्हाका तसो टायम दिवपाक मेळचो नाशिल्लो। दुसरें म्हणल्यार आमच्या मदीं खुबशे सिनियर मेंबर्स आसा, तांकांय खंय तरी चान्स पडपाक जाय आनी त्या हितूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की नवीन जो अध्यक्ष जातलो तो हें काम फुडें व्हरतलो आनी म्हजो पाठिंबो आनी म्हजो सपोर्ट सदांच ताका आसतलो, म्हजें सहकार्य ताका सदांच आसतलें। ओके, पण अशें कितें आसा पार्टी वायज कितें तरी तुमगे हॅपी ना या तुमच्या दोगांच्या कामाचेर? नेवर अशें केन्नाच ना। आमकां हेज्या पयलीं सुद्दां पार्टेन खुबश्यो जबाबदारी दिल्ल्यो आसा। आमकां जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून जबाबदारी दिली, निवडून हाडले, ताचे नंतर जिल्हा पंचायत अध्यक्ष केले आनी बऱ्या तरेन आनी पार्टीच्या आदेशानुसार आमी काम केल्लें आसा। खुबसो डेव्हलपमेंट उत्तर गोंयांत केल्लो आसा आनी खंय तरी म्हाका अशें दिसता की नवीन मेंबर्स जे आसा आमचे किंवा सिनियर मेंबर्स तांकां चान्स पडपाक जाय म्हणून पार्टीन तें केलें आसतलें। ओके, दुसरें म्हटल्यार कितें आतां तुमी आतां ते ओल्ड गोवा ह्या वाठारांत थंय ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन फळदेसाय आयले आनी तुमची वाटचाल खंय तरी बंद जाली काय फुडें वचपाक? फाटलीं 3.5 वर्सां जे हांव जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून काम करता त्या हितूंतल्यान जवळ 3-3.5 कोटीचे प्रोजेक्ट्स पूर्ण मतदारसंघात हांवें राबयल्ले आसा। तातूंत कम्युनिटी शेड्स आसात, सोलर CCTV कॅमेरा आसात, सावंड सिस्टम प्रोवायड करप आसात, चेअर्स प्रोवायड करप आसात, रस्ते आसात, तांचे स्टोर रूम्स आसात, ST फंड मागीर डेव्हलपमेंटल फंड हे सगळ्या प्रकारचे फंड्स आमी थंय यूज केल्ले आसा। ज्या जाग्यार अजून सर्वीस लायन स्ट्रीट लायट जी पावना त्या जाग्यार सोलर CCTV सोलर लायट्स आमी घातिल्ले आसा। सोलर ज्या जाग्यार इलेक्ट्रिसिटी पावना ज्या जाग्यार मॉनिटरींग गरजेचें आसता थंय सोलर CCTV कॅमेरा घातिल्ले आसा। म्हाजो एक युनीक प्रोजेक्ट जो आसा तो पायलट प्रोजेक्ट म्हणून आमी स्टार्ट केल्लो। दिवार आयलंड जे आसा टोटल फूल त्या दिवार आयलंडाच्या 2 पंचायती आसा आनी त्या फूल दिवार आयलंड जे आसा ते आमी सोलर CCTV कॅमेरान कवर केल्लें आसा फॉर सर्वेलन्स आनी इट इज वर्कींग व्हेरी फायन। थंय गार्बेज जे डंप करताले ते 99% कमी जाल्लें आसा। दीस इज अ फीडबॅक फ्रॉम द पंचायत, बोथ द पंचायत आय एम गेटिंग, आनी ते कमी जाल्लें आसा बिकॉज खुबशे सेक्युरिटेड एरियाज आसा, डार्क स्पॉट्स आसात, थंय आमी ते इन्स्टॉल केल्ले। दुसरें म्हणल्यार थंय जे बारीक चोरयांचे हें जाताले ते ट्रेस जाल्ले आसा। अशा प्रकारचे खूब बरो फीडबॅक त्या दोनी पंचायती कडल्यान आमकां मेळ्ळो आसा। मॉनिटरींग जे आसा ती पंचायत करता आनी खुबशे प्रोजेक्ट्स आमी जिल्हा पंचायत मार्फत आमी घेतिल्ले आसा। तातूंत सोलर स्ट्रीट लायट, मागीर तुजे फायनान्स कमिशनान आमकां फंड येता
तातूंतल्यान वॉटर एंड ड्रिंकिंगाचो जो फंड आसा त्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक अंगणवाडी प्रायमरी स्कुलाक आरो वॉटर फिल्टर आमी प्रोवायड केल्ले आसा. हायस्कुलां जी आसा तांकां जे सॅनिटरी पॅड वेंडींग मशीन आनी इन्सिनरेटर वुमन हायजीन ताचेर सुद्दां आमी फोकस केल्लो आसा. प्लस स्कुलांनी हांव स्पेसिफिकली म्हाज्या मतदारसंघाचेर उलयतां. बाकी मतदारसंघांनी आमी तें केल्लें आसा, बट म्हाज्या मतदारसंघात जितलीं स्कुलां आसा मिनिमम 1 किंवा 2 क्लासरूम तांचे जे आसा ते स्मार्ट क्लास जावचे म्हणून तांकां स्मार्ट बोर्ड आमी जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान दिल्ले आसा. आनी ही सगळी जी कामां आसा प्रत्येक सॅक्टरान आमी प्रत्येक मतदारसंघान आमी केल्लीं आसा. ओके. बट आता जिल्हा पंचायत सोडले उपरांत तुमकां परत तुमी स्क्वेअर वन म्हणजे परत एक कार्यकर्ता म्हणून थंय वावुरतले? हांव जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून आसा. हय. फक्त अध्यक्ष म्हणून देवल्लो आसा. जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून जे काम आज पर्यंत चालू आशिल्लें तें तशेंच त्याच फोर्सान हेच्या फुडें सुद्दां चालू उरता. एज अ मेंबर म्हणून काम मेंबर म्हणून. येस. आतां 1.5 वर्स उरलां आमचो टर्म. फुडल्या डिसेंबरान इलेक्शन जिल्हा पंचायतीचें परत जातलें. सो तोपर्यंत तरी म्हाका अशें दिसता की त्याच जोमान त्याच फोर्सान आमी. फुडलीं नांवां कितें कोणाची येयलेली आसा? तें पार्टीचें डिसिजन आसा. पार्टी डिसिजन घेतलें आमकां कांय खबर ना. ओके. आनी 2027 कितें तरी आसा तुमचे जे आमदार जावपाचो असो कितें थंय तुमचे? 2027 अजून 2 वर्सां आसा. हय. म्हजें काम हें चालूच आसा. हय. आनी लोकांची एक इच्छा आसा की हांवें असेंब्ली इलेक्शनाक रावपाक जाय. ओके. सो वेन द ब्रीज कम्स देन वील डिसायड वेदर टू क्रॉस ऑर नॉट. सो तुमी रावतले 2027 हे तुमचे आमदार इलेक्शन म्हणून तुमी लढतले? हांव सदांच लोकां बरोबर रावल्लो आसा. म्हज्या फुडें सुद्दां लोकांचे इच्छे प्रमाणे फुडलो स्टेप. बट तेच्या पयलीं लोकांची इच्छा आसली मागीर तुमकां खंय ना खंय मागीर हेचेर तुमकां ढुकलून दिले? आसत, पण प्रत्येक वेळी सिच्युएशन वेगळी आसता. सो ह्या लोकांक ह्या फावटी नाराज करपाचो प्रश्न येना. ओके. बट थंय आतां ऑलरेडी एक्झिस्टींग हे आसा MLA आसा जो BJPचोच आसा, त्याच्यार तुमकां कितें म्हणलें? ना, लेट द टायम कम. आमी इट विल बी व्हेरी प्रीमॅच्युअर टू टॉक अबाउट इट. सो टायम येवनी. रायट नाव आय एम जिल्हा पंचायत मेंबर. आय एम वर्किंग फॉर द पीपल अँड आय विल कंटिन्यू टू वर्क फॉर द पीपल. ओके. तुमी जावपाची इच्छा आसा आनी लोकांची इच्छा आसा 2027 इलेक्शन तुमी लढतले ओल्ड गोवा? येस. ओके. या. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.